मगो पक्षाचो लिडर डॉक्टर केतन भाटीकर काँग्रेसान जॉइन जाता यो व्यू पॉयंट रिजायन दिली न्हू रे तेणे हय पळय लीडर उरलो हय पयलो आशिल्लो म्हटलं हांवें पयलो म्हणलं हय केतन भाटीकर हो म्हाजो बरो फ्रेंड म्हणजे सदांच तो म्हाका केन्ना कितें आसत जाल्यार विचारतालो आनी हें करतालो आनी पॉलिटिक्सान जेन्ना फुडें वचपाक जाय जाल्यार रायट डिसिजन घेवप योग्य आसता म्हणजे ते मागीर कंटेस्ट करप की ना करप पार्टीन वचप की ना वचप हे म्हाका दिसता प्रत्येक लिडराचें डिसिजन आसता त्या प्रमाणे तो एक लिडर थंयसरलो फोंड्याचो तेणी कितलें काम केलां दीस रात काम करता तो कोविडा टायमार काम केलां आतां परत तो कितलेशीच कामां करता मागीर तेचे लोकांक दिसता तेणी खंय तरी कंटेस्ट करचें जर पार्टी तिकीट दिना जाल्यार खंय तरी जातलें तो ऑब्वियसली पळय हांव बाय इलेक्शनाक जेन्ना गेल्लो तेन्ना इंडिपेंडंट गेल्लो कित्याक म्हाज्या लोकांनी म्हाका सांगलें इंडिपेंडंट कित्याक म्हाजें काम पळोवन नो डावट हांव थोड्या मार्जिनान पडलो पूण जेन्ना वोटर्स तुजे सांगतात हांव क्लियर करता केतन भाटीकर कितें डिसायड करता जाल्यार तो रॉंग आसतलो केतन भाटीकराचे वोटर्स कितें डिसायड करतात ते रायट आसतलें म्हणजे त्याच्या वोटरांनी सांगलां तूं बाबा हांगा नाका थंय कंटेस्ट करया डेफिनेटली तिकेट मेळना जाल्यार खंय वचो तेच सांगता वोटर्स डिसायड तेचे कार्यकर्ते डिसायड करतले तो डिसायड करचो ना कित्याक खंयच्या लिडराक जर इलेक्ट जावंक येवंक जाय जाल्यार तेचे कार्यकर्ते तेच्या फाटल्यान जाय आनी म्हाका दिसता कार्यकर्ते तेच्या फाटल्यान आसतले आनी म्हणून तेणी ते डिसिजन घेतलें तुवें तुजें एग्जाम्पल सांगूंक सोदता हितूंतल्यान कसलें एग्जाम्पल फुडलें बाबा हांवें तुजे वोटर कितें सांगतले तें डिसिजन घेतलो म्हणून तुवें अरे तुका इलेक्ट जावंक जाय जाल्यार वोटरांचें आयकोंक जाय न्हू सो तुवें मगो पक्षान उत्तालो ना ते श्युरिटी ना तर हितूंतल्यान वोटर सांगता तेच करतलो मोगो पक्षान आहा आनी म्हाका आदर आहा मोगो पक्षाचो आनी मोगो पक्ष हो सगळ्यात पोरनो पक्ष आनी म्हाका दिसता तेका म्हणजे प्रत्येक आमचे जे लिडर सुद्दां आहात खंयचे आसूं ते खंयच्या पार्टीचे मोगो पक्ष हेका रिस्पेक्ट दिता तूं म्हणटा पळय तसो तूं मगो पक्षान आसा तुवें आयडल म्हणटा तो केतन भाटीकर जॉइन जावपाचो आहा फाल्यां आयजूय म्हणटा तो सुदीन म्हाजो आयडल मगो पक्षा कडच्यान खूब शिकला अशें कशें तर मरे प्रॉब्लम म्हणजे हांगा घुसपयता ना विचारता तूं सांग आतां म्हाका सांग खंयचोय मनीस खंयच्या पार्टीचो लिडर आहा तो आयडल आसूं शकता Correct. आतां पार्टी वांगडा रावचर तेच पार्टी वांगडा रावंक जाय हांगा खंय बरयलेलें ना आयडल खंयचो जावं शकता कोण काँग्रेसचो कोण व्हडलो लिडर आहा तेचो आयडल जावं शकता बीजेपीचो व्हडलो लिडर तेचो आयडल जावं शकता सो आयडल जावप रॉंग न्हू आयडल जावं शकता तूं खंयच्या पार्टीन कितें चल आयडल जावपाक कितें सुदीन तुजो सदां आयडल आसतलो खंयच्या पार्टीन तूं वचो कितें फाल्यां तुज्या हितून लोकांनी तुका डिसिजन सांगलें तो सुदीनूय तुजो आयडल आसतलो खंयच्या पार्टीन वचो तूं डेफिनेटली तुका एक सांगता सुदीन ढवळे सिनियर म्हणून लिडर आनी हांव तेच्या वांगडा आहा तेच्याच वांगडा अजून पर्यंत आसात आनी हेच्या फुडें आसतलो तूं टेन्शन धरूं नाका बेश्टें कन्फ्युजन करूं नाका तेंच्या म्हणजे पार्टीच्या आनी म्हाज्या भितर आमी मोगो पक्षानूच आहा मोगो पक्षान आसतले थँक्यू